फेस्टिवल दवरिल्लो आसा डिपार्टमेंट पर्सन विथ डिजेबिलिटी आसा तांणी हो एक फिल्म स्क्रीनिंग केल्लो आसा. फिल्म्स वीच आर स्क्रीन्ड हियर आर म्हणजे आमकां आमचे सेन्सिटायझेशन करपाक जाय, अवेरनेस करपाक जाय, आनीक डिजेबिलिटीक रिस्पेक्टफुल वागोवपाक जाय, तांकां मदत करपाक जाय, तांकां ज्यो कितें गरजो आसात त्यो पुराय करपाक जाय आनी तांकां एक इक्वल रायट्स, इक्वल ऑपॉर्च्युनिटीज, इक्वल एज्युकेशनल फॅसिलिटीज ह्यो सगळ्यो प्रोवायड करपा खातीर आनीक आमच्या सामान्य भुरग्यां बरोबर तांकां इन्क्लुझिव्हली मुखार व्हरपा खातीर आयज हो एक अवेरनेस आसा. म्हणूनच आयज आमी हो हांगा मॅकॅनिज पॅलेस आसा पणजेच्या भुरग्यां खातीर केल्लो आसा. फाल्यां सांखळी आसतले, थंय स्कुलाची भुरगीं येतलीं, रवींद्र भवन सांखळी, त्याच्या नंतर रवींद्र भवन मडगांव थंयची करतली. आमचो एक ल्हानसो प्रयत्न आसा की ह्या उपक्रमांतल्यान आमचे पर्सन विथ डिजेबिलिटीज आसा तांकां इक्वल ऑपॉर्च्युनिटीज आनी समाजा भितर एक डिग्निफायड लायफ, एक रिस्पेक्टफुल लायफ जगपा खातीर आनी सगळ्यां मदीं अवेरनेस जावपा खातीर की तांकां आमचे बरोबरीन इन्क्लुझिव्ह करून घेवन वचपाक जाय ही मेसेज करपा खातीर केल्या. आनी त्या आधारीत जी फिल्मां आसात की पर्सन विथ डिजेबिलिटीज खंयच्या त्रासांतल्यान वतात आनी आमची इमोशन्स, आमचो मोग, आमचे असिस्टन्स तांचे पर्यंत पावपाक जाय ही मेसेज आमी स्प्रेड करता.